फुटबॉल ग्राउंड मेसी आणि मामीन कितें केलें न्हू तेन्ना आमच्या टायमार 2100 जाण एक्विशन करपाकूच डिफिकल्ट जाता मामीन तरी त्या टायमार न्हू घरांनी भोंवन बा आमी ते लोकांनी एनओसी दिलेली ते ग्राउंड करपाक सगळ्यांक हांव घालून हांव ग्रेटफूल त्या लोकांक थोडे शेतकाऱ्यांक ते एनओसी दिली आमी त्या टायमार करूंक पावली त्या कंपाउंडार घाल्लें आनी ते कितें जालें लेयर बा घालता म्हणल्यार तेन्ना मागीर ते टेंडर तो लॅप्स जालो कळ्ळें न्हू आनी तो आनी जावपाचोच नासलो ताचे पयलें कितले वर्सां ते बंद पडलेलें काम आतां ते ऑनरेबल सीएमान आनी आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान तांचे पास करून दिला आनी फाल्यां आमचें इनॉग्रेशन आहा आनी बऱ्यांतल्या बरें आमी करपाक केला तसोच एक हेल्थ सेंटर येता तो लोकांक गरजेचो हेल्थ सेंटर तुमी जाणा रातचें केन्नाय कितें जालें जाल्यार अशें आकाताचें कितें जावं उपकारना तो 24 आवर जाय तो चालू करपाक केला आनी हो हेल्थ सेंटर म्हाका जेन्ना हांव घरांनी भोंवतालो इलेक्शनाक तेन्ना म्हाका न्ही वाडीचे लोक चडशे सरावंडींग लोक तेणी म्हाका तेंचो डिमांड चड आसलो कित्याक तेणी म्हाका सांगलेलें आमकां हेल्थ सेंटर कशें आशिल्लें कर म्हणून मागीर आमी थिंगासर हो बरो स्पॉट मेरशेन हो मातसो सेंटर कसो म्हणजे तसोच म्हाजो एक हेल्थ सेंटर आतां चिमलाय येता ऑलरेडी चिमलायक आहा हेल्थ सेंटर चिमलायक येता म्हाजो हेल्थ सेंटर थिंगा एक गार्बेज एमआरएफ आहा तो आमी शिफ्ट करता तो शिफ्ट किती फॅसिलिटीज आसतल्यो तेतून आमी सगळ्यो फॅसिलिटी आमी बेजीक फॅसिलिटी पळय लोकांक न्हू इमर्जन्सी कितें आहा न्हू कमलें न्हू फस्ट एड कितें आहा आनी चड कितें जालें जाल्यार मागीर तांकां मेडिकलान व्हरपाचें तशें आमी करपाक ऑपोज जायते जाण करताले थिंगासर ते मुखाराक ना ते कितें आसतलें न्हू तेंचें म्हणून हांव कांय म्हणटा तेंकां कितें आसता एक तेंकां मातसो डावट आसलो की फाल्यां थिंगा पार्किंग एक जागो मेळचो ना म्हणून मात जालां कितें न्हू भायल्यो गाडयो न्हू थिंगासर ऑलमोस्ट भायले गाडयेनी ते पार्किंग आमचें भरताले कळ्ळें आनी आमचे बऱ्या लोकांक जे कोण निचराक येता ही सगळ्यां तांकां त्रास जाताले आतां आमी कितें केलां आतां ते भायले गाडयो आमी सारके बंद करपाक केल्या आनी ताका गेट येतली कितें एक सेक्युरिटी आसतलो कळ्ळें न्हू फकत ह्या चर्च फंक्शन स्कूल फंक्शन कळ्ळें केन्ना ग्रावंडाचें आमचें आनी हेल्थ सेंटराक आतां कितें जाल्लें हेल्थ सेंटर आमचें बेडेड बा ना ते फकत फस्ट एड कळ्ळें चड आमचो डायलिसीस आमी घातलेली केन्नाय कोणाक घेवन वचपाक कसलें आहा मागीर 24 आवर्स आमी धरला एम्बुलन्स आसतली कळ्ळें न्हू लोकांक जाय तशें केलां